थोडे लोक आरसीक रावल्या आनी थोडे लोक जे चडशे लोक हांगा गर्दी दिसता ते पळय इलेक्शन वोटींग कार्ड जेन्ना डेट लास्ट लागीं पावल्या पूण लोक इलेक्शन कार्ड काडपा खातीर आपली गर्दी केला. पूण हांगा जे आरसी खातीर जे लोक आनी इलेक्शन कार्ड काडपा जे हे येदेशा जागेन जे मॅच जाला इतकी गर्दी दिसता की कित्याक लागून लोक लोक रावले तेच कळना. सो म्हाज्या हिशोबान म्हाका अशें दिसता की वयर एक ओपन स्पेस आहा थंय जनता वाचनालय आहा, भायरय स्पेस आहा, ती स्पेस जर बऱ्या भशेन युटिलायज केली जाल्यार ही गर्दी जावची नासली अशें अशें. आनी लोकांची सुविधा बरी जावपाची, लोकांक सर्वीस बऱ्या भशेन दिवंक गावपाची, सगळें सुटावडो बरो जावपाचो. पळय मामलेदारान सगळ्यांक हेरींग दिला, हेरींग यो म्हणून आजूय टायम दिला 10:30 आनी दुसरे बी आरसी करपाक येयले सगळे जाण येयले तांकां बी 10:30 टायम दिला. सगळे आतां प्रॉब्लम जाता लायनीक रावपाचे, पब्लीक बेजार जाता हिंगा सगळे आनी इलेक्शन कार्डाची बी सगळी गर्दी आहा हिंगा. आमी कितें चिंत्ता की वयर खाली स्पेस आहा थिंगा सेपरेट एक कावंटर करून ते हियरींग घेवपाचे जाल्यार नाजाल्यार ते हेजे आरसी बुकाचे ते सेपरेट करून लोकांक मातशें हें करूं येता, तेच आमकां सांगपाक जाय आसलें. इतनी बड़ी लंबी लाइन है और ये लाइन कम करने के लिए थोड़ा सा कहीं दूसरी जगह और व्यवस्था करना चाहिए. 3-4 चेयर तो होना चाहिए अफसर लोगों को. फक्त हेरिंगाक आपयल्ले आयज सगळ्यांक. सो हेरिंगाक लायन पळोवन पळोवपा जाता तुमी कितली गर्दी आहा ती. इतलो ओपन स्पेस आसतना फक्त 2 कावंटर घेवना, आनीक 2 कावंटर घेतल्यार सगळ्यांक इजी जातलें करपा खातीर. तरी पूण कोण हें घेना. रावन हां 2 वरां जालीं रावन. आं मागीर कितें म्हणटा? आनी आतां एक्चुली पळोवपाक गेल्यार जाल्यार बेगीन हें करपाक जाय, नाल्यार एक हॉलान दवरपाचें तेमी मेन हॉलान आनी थिंगा कंप्लीट करपाचें न्हू. एक कंजेस्टेड एरिया न्हू, प्रॉब्लम जाता आमकां, प्रॉब्लम जाता कित्याक आमी आतां कामाचें सोडून येयले आमी चेड्याचे ते.